स्तोत्रां 82. अनीत कोत्तल्या मनसुबीदारांची झडटी. सर्गींचे सोबे मोदें देव उठलो, देवा मोदें तो मनसुबी करूंक लागलो. केन्ना पर्यान तुमी अनितीन मनसुबी कोत्तल्यात? केन्ना पर्यान नश्ट्या मनशांक तेंको दितल्यात? दुर्बळांक आनी अनाथांक न्यायान राखात, दळडिऱ्यांक आनी दुबल्यांक नीत करून दियात, दुर्बळांक आनी गरिबांक सोडयात, नश्ट्यांच्या चपक्यांतलीं तांकां निवारात. गिन्यान नाशिल्ले, मत नाशिल्ले ते कालोखांत भोंवतात, प्रितुमेची बुन्यादूच हाल्ल्या. तुमी देव, तुमी सगले भोव हत्या देवाचे पूत, अशें हांवेंच तुमकां सांगून दिल्लें. तरी आसतना एरा मनशां भाशेन तुमी मरून वेतल्यात, खंयच्याय कुंवरा भाशेन तुमी सकला पडटल्यात. उठ देवा, प्रितुमेची मनसुबी कर, सगल्या राष्ट्रांचो तुज्याच हातांत अधिकार आसा. देवाचें उतर हें.